पावस हाजिरी लायता थंयच आसा. स्मार्ट सिटीची सगळीं कामां उक्ताडार आयल्या. सांतिनेज काकुलो मॉला लागसार आशिल्ल्या रस्त्याची चाळण जाल्या. पुराय रस्तो फोणकुलांनी भरला, तशेंच रस्त्याच्या मदीं आशिल्ले चेंबर लूट जाल्यात. ताका लागून रस्त्या वेल्यान यो वच करपी गाडयो रोंपाक शकता. 2 दीस पडिल्ल्या पावसान रस्त्याची ही अवतिकाय जाल्या. जाल्यार फुडल्या दिसांनी कितें हाल जातले काय असो प्रश्न पणजेकारांक पडला.